दिसपट्टी उतर आयकुप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. मायाची 9 तारीख 2024. दुसरो दीस. उत्पत्ती अवेसवर 1 आनी बोट 6. देवान म्हणलें, उदकाचे 2 वांटे जावचे, ताचे मोदें मळप जावं आनी तशें जालें. ह्या पवित्र पुस्तकान आमी पळयता देव आपल्याची रचना पळय दर एक दिसाक कशी कोत्ता पळय ती सांगता. ज्या वेळाचेर अजून पासून मनशाक घडून येवंक ना, मनशाक अजून घडूंक नासलेलो, फकत देवच आपल्याचे जी रचनेची जी घडणी आसा पळय ती आपुणूच रिकॉर्ड करी. आनी हे उत्पत्तीचे पुस्तक आमी पळयता आनी त्या पासत ताणेनूच आमकां ताणें जें कितें केलां पळय तें आमकां कळीत केलां. हिब्रुवाचें पुस्तक अवेसवर 11:3 अशें म्हणटा, आख्खी सृश्टी देवान एकाच उतरान रचून हाडल्या आनी अशें जें कितें दिश्टी पडटा तें सगळें दिश्टी पडना तातूंतल्यान उसपून आयलां. हें सगोट भावार्थाक लागून आमी सजमूंक पावता. देवानूच सगळें रचून हाडलेलें आसा आनीक देवानूच सगळ्यांक रचनेक नांवां दिल्यान. जेन्ना ताणें उजवाड केलो, ताणें ताका दीस म्हणलो आनी काळोख ताका रात म्हणली आनीक सर्गीची अंतरोळां ताणें घडून हाडलीं. आनी तोच रचणार सर्वेस्पूर पळय तो तुकाय तुजें नांव घेवन मोगान तुका उलो मारता. ताणें अब्रामाक अब्राहम आनी सारायक सारा असो उलो मारलो आनीक तोच आतां हो मोगाचो सर्वेस्पूर कितलो सोबीत पळय ताणें तुका वेंचून काडला. तुका तो नांव घेवन तुका तो उलो मारता. हे रोजचे आदी हे सगळी ब्रह्मांड करचे आदी तो तुका वळखता. पळय, देवान फकत तें मळबां रचूंक ना एकूच कडेन, ताणें तें आख्खें तुजी नजर वयता तितले पासून ताणें ती आख्खी रचून हाडलेली आसा. आनी तेजे भायर हिब्रू भाशेन तें म्हणूंक येता एक व्हडलें चादर कशें तें हिब्रूचे भाशेन तेजी सोजमिकाय आसा. आनी देवान पळय तें सर्ग मळब आनीक पृथ्वीचे भितर हें ताणें तो ते कुशीन काडून देवाची मोहिमा पळोवच्याक आमकां तें केलें. देवाची मोहिमा पळोवन जॉब देवाचो मनीस तो सारकोच थटकलो, अजापलो आनी ताणें अशें म्हटलें. जॉबाचें पुस्तक अवेसवर 26:7-8 आनी 9. ताणें आकार ना थंय अंतरोळाची उथोर पातायलें आनी कांयच ना थंय पृथ्वी हुमकून दवरता. तो धाट कुपांनी उदक सांठोवन दवरता आनीक तीं कुपां ताच्या पेजान पिजोनात. तो पुनवेच्या चंद्रिमाच्या मुखामोल दांपता, ताच्या वेळार आपलें कूप पातायता. जेन्ना पळय तूं हे मोहिमेवंत सर्गींची ही खुपां आनीक सगळीं तूं पळयता पळय तेन्ना तुका तें सगळें देवाक दिनवासनी आनी आर्गां दिवंक ताच्या ह्या व्हडत्या कामा पासत हें तुका तुज्या काळजांत येवंक जाय. जॉब अवेसवर 30:7 आनीक 18 तो अशें म्हणटा, ताचे पोरी तुज्यान घडोवलेल्या धातूच्या आरशा भाशेन मोळो पातलाव येता काय? आमोस प्रवाद्यान देवाची मोहिमा पळोवन ताणें म्हणलें, आमोस अवेसवर 9:6, वयर अंतरोळार आपलें ठिकाण बांदता, पृथ्वीमेर आपलें बोब तीर गोट करून दवरता. तोच धरतींतलीं उदकां आपयता आनी पृथ्वीचेर ती रोखयता. तोच ताचें नांव सर्वेस्पूर. देवाच्या भुरग्यानो, सर्वेस्पुरान पळय रचने ताणें आपल्याच्या हुकुमान करून हाडली पळय तोच तुका हुकूम दिता भावार पवित्रपणान आनीक देवीक मोगान तुवें आयज चलोवंक जाय म्हणून. तो हुकूम दिता देवीक जाणवाय आनीक ताची वळख तुज्या काळजान येवची. तो उलयता आनी तें घडोवन येता. तो हुकूम दिता आनीक तें घडटा. नियाळ कोर स्तोत्र 150 आनीक 1 आनी 2. देवाच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची स्तुती करात. मोळो पळय ताचे पदवेची वाखाणणी करता. ताच्या व्हडत्या कर्तृत्वा पासत ताची वाखाणणी करात. ताचे उत्तम थोरपणाची
स्तुती करात. आमेन. सकाळचें वाचप दुसरो राजा अवेस्वर 7, 8 आनी 9. सांजचें वाचप जुवांचें पुस्तक अवेस्वर 1 वड 1 ती 28. सगळेच पावचो आशिर्वाद सदां काल तुमचेर आसूं.